आमी आसा करक्या वार्ड नंबर 2 जो म्हगेलो वार्ड आसा आनी हांव हांगा रस्त्याची इन्स्पेक्शन करपा आयिल्लें। लोकांनी म्हाका कंप्लेन्स आयिल्ल्यो की जी प्रायवेट ओनर्साची प्रॉपर्टी आसा आनी तांची ज्यो कण्याच्यो आळी जी झाडां तांणी रोयल्यां ती सगळी रस्त्यार बागवल्लीं आसा। सो हांव हांगा इन्स्पेक्ट करपा आयलें आनी हांवें तुमी पळया तुमी हांगा ऑलमोस्ट हे झाडां जी कण्याचे रस्तो सगळो लिपला। सो हांगा गाडी किंवा एक दोन टू व्हिलर सुद्दां गाडी सुद्दां येता जाल्यार हे इतलें डेंजर जाल्लें आसा। आनी हे जेन्नाच्यान हांव पंच जालां तें म्हाका दिसता हांव 3-4 फावटी हे ओनर आसा ताका पर्सनली रिक्वेस्ट केलो की तुजी प्रॉपर्टींतली हें आसा सो एक तर तूं हें मानाय हाडून मार किंवा आमकां ही मारची पडटली किंवा आमी मारली जाल्यार तुवें आमकां हें करपा। तेन्ना तांणी आमकां सांगिल्लें आपूण ती मारता पूण आज म्हणल्यार तांणी मारूं ना। सो आतां हें व्हडली वाडून ही रस्त्यार आयलां। सो आतां तकले वयल्यान उदक गेलां। सो हांव जो ओनर जो कोण तो म्हाका जर तर पळयता जाल्यार ताका हांव सांगता की आमी तुका एक 8 दिसाचो टायम दिता की तुजी जी हें आसा ती सारकी तूं हें ट्रीम करतलो जाल्यार कर, ना जाल्यार एज अ सेफ्टी रिजन फॉर सेफ्टी रिजन्स आनी लोकांची कंप्लेन जी आसा ताजे हातूंतल्यान म्हाका ही कंप्लीट मारची पडटली। सो ताजे नंतर म्हाका ब्लेम करपा नाका की आपल्याल्यो कोण्याच्यो आळी किंवा आपली जी झाडां आसा ती मारली। कित्याक रस्त्यार कोणी जर तर खंयची कोणाची पर्सनल प्रॉपर्टी आसूं कोणाची झाडां आसूं तांणी आपली झाडां आपल्या लेवलार दवरपा जाय। कारण रस्तो हो पब्लीक लोकां खातीर आसता, पब्लिकाचो आसता। सो रस्त्यार खंयचेच जर तर कोणालें प्रायवेटाचें झाड आयलें सो तो एक आमी ताजी पयली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा तें ट्रीम करपाचें, ना जाल्यार तें आमकां तें काडून मारचें पडटलें हाजी तांणी हें दिवचें। कारण हें पळयात तुमी हांगा हें कितें जाल्लें आसा। आनी म्हाका लज दिसता की जे हो ओनर आसा तो पंचायत रिलेटेडूय आसा, ताज्याच कडेन ही सगळीं कामां वतात। सो ताका आज इतलें तरी सिवीक सेन्स आसपा जाय आशिल्लें की हांगचे जे लोक आसा रहिवासी आसा तांकां आज हांगा त्रास जाता पूण आज तें लिस्ट बदल जाल्लें आसा। भायल्यान येवन हांगा प्रॉपर्टी घेतल्यात पयशांनी खंयचे पयशांनी घेतल्या त्यो म्हाका खबर ना पूण भायल्यान हांगा स्वताची प्रॉपर्टी घेतल्या आनी मनमानी चालू आसा। ही मनमानी एज अ पंच मेंबर म्हणून हांव तरी खपून घेवपा ना। हांव ताका अल्टिमेटम दिता की ताणें 8 दिसां भितर आपले प्रॉपर्टींतली जी आपले प्रॉपर्टी भितर ती व्हरची, नाजाल्यार आमकां हांगा ही मारची पडटली।